जेन्ना आमगेले हे गांवदीन वाडो हे वाड्यावयल्यान फोटो आमगेल्या फातोरपा हे आमगे एरियाक एक वार्ड आहा आनीक लास्ट 20 years ऑलमोस्ट एक 10-15 घरां आमगेली हिंगा आनीक हे वाड्यावयले जे लोक जेन्ना हांव इलेक्शनाक बसल्लो तेन्ना हांवें एक तेंका उतर दिल्लें की हो रस्तो कोण दितो म्हूण आनीक बट मातशें काळो जालो लेट जालो आनीक आज म्हाका खुशालकाय भोगता की हो रस्तो आज कंप्लीट जाला कित्याक ह्या रस्त्या वयल्यान जेन्ना ती घरां वयता आसतना भरपूर त्रास जाताले जेन्ना हांव येयलो तेन्ना हांवें चोयलें माती सारकी आसली हातोर आशिल्ले आनी पावसा तेंपाक भरपूर उदक वतालें आनी चलपाक ल्हान भुरगीं आहाय तेंगेले जाणटे मनीस आहाय तेंकां वचपाक त्रास जाताले सो जेन्ना आमी एक उतर दिल्लें ड्युरींग इलेक्शन 22 जे आमी जिखून येयले जाल्यार आमी काम करून दितली म्हूण आनी त्या उतरा प्रमाणे म्हाका दिसता आज हांव कमिटेड रावलो आनी हो आज रस्तो तेंका करून दिला सो तेंकां हांवें शाबासकी आनीक अशेंच म्हाका दिसता जेन्ना गांव सुदारगूर जाता तेन्ना गांव बरेंपण जाता सो हांव मागता सगळ्यां कडेन एकवटान रावया आनी आमचो गांव हें आमचें कोट्या येयलें हो वाडो आनी ही पंचायत एरिया आमी मुखार व्हरया सगळ्यांक तुमले आदार जाव एकठांय रावल्यार काम बरें जाताय आनी हेजे मुखार आनी कितें काम आहा तें आमी एकठांय रावन करया आनी तुमचो आदार आमकां जाय सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. हांव लॅलिस ग्रेशियस पयले सुवातेर आमगे भाव एल्टन डिकोस्टा आमचो गांवचो भाव तेका चड आनी चड काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कारण जायतीं वर्सां जालीं हो हांगा रस्तो नासलो आनी मातयेचो आसलो आनी आमकां जायती अडचण जाताली सो पयलो आमचो भाव बाबू कावडेकर आसलो ताचे थंय आमी गेलेलीं जायतीं तेज्या ऑफिसानूय गेलीं प्लस तेच्या घरा कडेन गेल्लीं पूण जालें ना आखरेक आमचो भाव एल्टन तेचे लागीं मागलें आनी ह्या रस्त्या पासत आमकां आडकुड्यो आसा जायत्यो पावसांक उदीक करून ह्या वर्सा पावसान इतलें उदक भरोन इतली त्रास जाताले आमकां वचपाक वेळ नाहली अशी इतल्या एरिया मोद्या हेज्या मुखार आहा थिंगा आमगेलो फोन पडोन उदक भरतालें आनी इतली अडचण जाली की गाडयोय सारक्यो वचनाय प्लस दुसरें म्हणल्यार सायबीण आमकां गाडयेन हाडूंक पडली वचपा रुगार ना ह्या वर्सा इतलें पावसान हें जायन चिकचीक जायन आमकां वचपाक वेळ ना सारकी चलोवपाक गाडी प्रॉब्लम सो आमगे आखरे एल्टन बाबा आम पांय पडोन सांगोन कोन्न तेणें रोखडें आमगेलें हातीन घेयलें हो प्लॅन रोखडो सक्सेस जालो आमचो सो तेका आनी ताच्या फॅमिलीक ताच्या घरच्यांक सगळ्यांक बरी भलायकी मागता आनी काळजांतल्यान आमच्या एल्टन सराक आमचो गांवचो भाव पयले सुवातेर म्हजो गॉड फ्रेंड आमचो घरांतलो म्हणल्यार जाता सो तेकाय हांव चडान चड काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा हो रस्तो आमकां करून दिल्ल्या पासत आनी आमच्या सगळ्या वाडेकारां नांवान ताका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.